सकाळ गोंयकारांनो, हांव आतां मारगांव आसा, आल्लेम जंक्शना कडेन लागींच. आनी हो जो इश्यू आसा तो बरो व्हडलो आमच्या लायफाचेर, आमच्या भुरग्याचेर, आमच्या तरणाट्याचेर, आमच्या गोंयकाराचेर हेळटाय तो इश्यू हो. आयज आमचे गोंयकार कितले जाण नोकरी ना म्हूण भायले गांवांत गेले, लायक UK, आयर्लंड, वॉटेवर. थिंगा तरी काम करताय आनी आपले संवसार करताय. जे कोण आमच्या गोंयांत आसाय ते थोडेशे आमचे बोटी रोयताय ना गल्फाक वयताय, खंय वयताय आनी येताय गोंयाक. आतां हेज्यानी पयलीं सांगलोलें हांवें, आमच्या भुरग्यांक, आमच्या तरणाट्याक, आमच्या सिमेनाक, आमच्या जे भायर वचपाचें हें करताय तांकां बरेंच सतायताय मेडिकलाक आनी घाट्याक धाडटाय, गोंयच्या भायल्या लोकांक धाडटाय. हे स्ट्रेट एक्युजेशन, आमकां प्रूफ आहा. आनी तुमी गोंयकार आसून दुसऱ्या धाडटाय. गोंया आहाय तुमी, गोंया रिक्रुटींग करता गोंयकारां धाडाय. आमी एक फावट एक्सपोज करपा लागतले न्हू, तुमच्यान जावपा ना. मागीर आख्खे गोंयकार उठ्ठले, मागीर तुमची मागीर ऑफिसां सगळीं बंद जातली. आमकां हेळना काय? आमगे भुरग्यां कडेन आमकां तुमच्यान हेळपा जायना. तुम कोण न्हू, तुमकां रिक्रुटींग करपा दिला, रिक्रुटींग सारकी कराय. ते भायले हें करपा दिला तुमकां. डायरेक्ट हेड ऑफिसा वचून कंप्लेन करतलो हांव. मुको चान्सीस घेयना काय? आमगे गोंयकारां आमी हाय, आमगे गोंयकारां एम्प्लॉयमेंट जाय. कित्याक गोंयकारां हिंगा एम्प्लॉयमेंट मेळना. तुमी हेळकोताय लोकांच्या भुरग्यांचे जिवाचेर. एक भुरगो 2-2 वर्सां जिखून दवरलो आहा हिंगा मेडिकला हें करून नाका आसलोले. जे मेडिकला कांय प्रॉब्लेम नासलो ते मेडिकल प्रॉब्लेम म्हणून दाखयला. आं दुसरी कडेन दोतोराक गेले कांयच ना. हांव रिक्वेस्ट करता सगळे जे कोण आहाय आमचे सिमेन कोण भायर तांकां जाता तितले बेगीन म्हाका कॉन्टेक्ट करुया आनी कितें म्हणटा हें दाखोवपा पडटा. आतां एक मोर्चा बी कितें घेवपा पडटलो. हें चड जालें म्हज्यान. जाल्यार आतां जायना. हांव आतां सारको वयता आसा ऑल आउट. ते कोण केद्दे जावं आमकां लागना. आम चोयले दोन पांयां मनीस, 2 हातीच्या मनीस आसताय. कोण व्हडलो हो न्हू. तुमकां जायना रिक्रुटींग करपाक, सोंडिया रिक्रुटींग. आमगे भुरग्यांक मेडिकलाक त्रास करूं नाकाय. आमगे भुरग्यांक टॉर्चर करूं नाकाय. आमगे भुरगीं आम सांबाळटले, आम चोयतले भुरग्यांक. जर तर तुमी सुदरोन नाय, ऑलरेडी चान्स दिलो सुदरोन नाय आनी जाल्यार आम चोय हाजे मुखार केसो एक्शन जाता ते. इनफ इज इनफ. आनी जायना तुमगे चड हें करपा आमच्यांनी. तुमी चड हेळटाय. ते उत्तराखंडाचे हिंगाचे थिंगाचे सगळे भुरग्यांक धाडटाय तुमी. आं ते करपा धाडले हिंगा नेपाल्या हेका तांकां सगळ्या धाडटाय. कितें उठल्याय सामके कांय ना तुमचे कडेन, कांय ना. सा पयशा सामके हेंग मान हें करपा सोदताय आमगे भुरग्यांक त्रास करून. हें तुमगे आनी चलपा ना. तुम सुदरवपा दिलोलो चान्स सुदरलो तुमी. आतां कितें म्हणटा सगळे एक्सपोज जाता तितले एविडन्स घेवन ह्या भुरग्यांक हें कोता हांव. आनी हेंकां आतां येना. हेंकां गोंयकाराक धाडपा जायना जाल्यार हेंगे आनी रिक्रुटींग नाका आमकां हिंगा.